नमस्कार, आम्ही आसात हांगा सावड्डे पंचायतीच्या ह्या जे आमचे मेन जंक्शन आहा सावड्डे 30 आनी आमी फाटल्यान पळयता हो जो हायमास्क आसा हो एक 3-4 वर्सां पयलीं घातलेलो आनी हो घालता आसतना एक सामको असो घातलेलो की हांगा फोगोट्यो मारून फोग मारलेलो लोकांनी. सो आयज ह्या हायमास्काची परिस्थिती पळयली जाल्यार 2 वर्सां जाली हो हायमास्क अजून पेटत ना आनी अशी दिसता की हो हायमास्काची जी हे आसा फक्त हे बॅनर लावपाकच हेजो यूज जाता कसो दिसता. आनी जे मेन सर्कल आसा हे तिस्कार जे हो जो स्टेट हायवे जो आसा हो बेळगांव वयता ही सायडच्यान फोंड्या वचपाचो रोड हो केपें वचपाचो रोड हे मेन जंक्शन आनी ह्या मेन जंक्शनाचेर आयज हांगा हो हायमास्क चलना. ह्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा हे पंचायत कित्याक दुर्लक्ष करता जावं हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कित्याक दुर्लक्ष करता खबर ना म्हाका. ह्यो ज्यो इश्यू आसा ते लोकल्सांक इम्पॅक्ट करतात कारण हांगा एक्सिडंट जावपाक शकता. हांगसरल्यान कितल्योश्यो व्हडल्यो 10 टायरांच्यो गाडयांचो ट्रान्सपोर्ट जातात. हांगा गोवा स्पॉन्ज जावं श्रद्धा इस्पात ह्यो फॅक्टरी आसात थंय हो वास्कोच्यान कोल ट्रान्सपोर्ट जाता. सो हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयांचो ट्रान्सपोर्ट जाता. सो हो जे मेन जंक्शन आसा हेजेर हांगसर लायट आसपाची चडांत चड गरज आसा. पूण आयज पळोवपाक शकता की हो जो हायमास्क आसा तेजो फक्त उपयोग हांगा खंय तरी बॅनर लावपाकच जाता काय असो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. मागता खंयचे जे ऑथॉरिटीज जे आसात तेणी बेगींतल्या बेगीन हो हायमास्क रिपेर करपाक जाय. जावं पंचायत जर आसा जाल्यार तेणी ह्या हायमास्काची जी कंप्लेंट जी आसा ती रितसर त्या डिपार्टमेंटा कडेन पावोवपाक जाय आनी हेजें काम करून घेवपाक जाय. आमी आसा सावड्डे तिस्कार आनी सावड्डे तिस्कार जो तुमकां हो हायमास्क दिसता पळय गेल्ली 4 वर्सां जाली PWD अंडर तो हायमास्क घातलो आनी आतांच तुमकां सांगले ते भशेन संकेतान फोगोटी बी मारून हेजे बरें सामकें इनॉग्रेशन जाल्लें. पूण आयज तेजी परिस्थिती पळयली जाल्यार तो हायमास्क काळोखां आसा काय लोक काळोखां आसा तेंय आमकां कळना. आनी मेन म्हणल्यार हांगा पळय प्रचंड लोकांची गर्दी आसता आनीक हांगा कांयच सांगू उजवाड ना. पेट्रोल पंप आहा सायडीन, साईबाबा टेम्पल आहा, एक हॉस्पिटल आहा, तशेंच हांगा तुमी पळोवपाक शकता सायनबोर्ड आसा तेय बीन सारखे हांगा दिश्टी पडना बॅनर लायिल्ले कारणान. काही बॅनर लायिल्ली गेल्ली वयतात पूण तेजो टायम लिमीट काबार तरी सुद्दां ती तशी आसता. तेजेर पंचायत म्हाका दिसता 100 मिटराचेर आहा, पंचायत तेजेर लक्ष दिना आनी कोणाक पडोन गेलना आनी कोणी लोकूय बी तांकां सांगपाक वचना की चल्ला तें सगळें अंदाजून दी. तुम्ही पळोवपाक शकतात आतां हे सायडीच्यान म्हाका दिसता 2 फॅक्टरी आहा, त्यो फॅक्टरी आहा. तसोच हो बेळगांव हायवे वचपाचो रोड आसा हो स्टेट हायवे. तशेंच हांगा ट्युरिस्टूय येता वयतात आनी हांगा खुबशी बाकीची प्रॉब्लेमाय जातात कित्याक हांगा पेट्रोल पंप मारले कारणान म्हाका दिसता हो हायमास्क आसपाचो गरजेचो. तशेंच हांगा CCTV कॅमेराय लायले कडेन आसात तांकांय तो सपोर्ट जातलो. आनी मेन म्हणल्यार ते हायमास्का ते बल्बूच ना. ते म्हाका दिसता जेई घरा कडेन घेवन गेला काय एई घरा कडेन घेवन गेला म्हाकाय खबर ना. आनी जे लायटमॅन आसात तांकांय बी कोण सांगपाक वचनात आनी जे पर्यंत तांकां ती मेसेज पावना तो पर्यंत ते घालपाना अशें म्हाका दिसता. आनी प्रत्येक गजाल हांकां मिडियाचेर हाडूनच सांगपा पडटा ह्या मतदारसंघात. आनी म्हाका दिसता पंचायती तुमकां खबर आहा जो पर्यंत मिडिया पंचायती वचना तो पर्यंत मिडिया आमगेली पंचायत एक्टिवेट जायना. प्रत्येक कामां लोकांनी वचून पंचायतीक सांगची पडटा, कोण सिरियसनेस घेयना. आनी म्हाका दिसता जाता तितली बेगीन हांव मागता मेन म्हणल्यार JEE कडेन मागता जाता तितली बेगीन आनी हे पंचायती कडेन मागता तुमकां हे मिडिया मार्फत हे आवाज पावलो जाल्यार तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता जाता तितली बेगीन हे हायमास्क आमकां चालू करचो आनी हांगा खंय तरी बाकीचे सावड्डेतील लोकांक सोडून बाकीचे येता वयता ते लोकांक हेल्प जातलो. कित्याक रातची हांगा खूब डिफिकल्टी तांकां डिफिकल्टीच्यान येवची पडटा कित्याक हांगा 10 टायरांची गाडी येता आनी हांगा खूब कन्फ्युजन जाता. आनी जाता जाल्यार जे सर्कलाचेर जे आमगेले बॅनर आसात ते पंचायती कडेन मागता जाता तितली बेगीन ते बॅनर तेंचे काडचे आनी ते म्हाका दिसता सायनबोर्ड क्लियर करचे. मेन सांगपाची गजाल म्हणल्यार जी आमगेली शॉपां पेट्रोल पंप आसा हो सारके 10 म्हणल्यार हें सगळें बंद जाता आनी जेन्ना ती शॉपाची लायट्यो मागीर जावं पेट्रोल पंपाची लायट्यो ती ऑफ केल्ली गेल्ली वयतात तेन्ना हांगा सारको काळोख जाता. आनी काळोख जाल्ले कारणान हांगा जे कर्नाटकाची ज्यो गाडी येतात त्यो हांगा घुसपतात आनी तांकां कितें खंयच्यान वचपाचें खंय वचपाचें कांय समजना आनी हांगा टोटली हांगा मॅस जाता रातचें. कितें जाता म्हणटा तें आमकांय खबर ना कित्याक हांगा खुबशी डिफिकल्टी जाता रातच्यो. आनी तशेंच हांगा सर्कलाचेर पळोवपाक शकता ते रिफ्लेक्टर ना कांय ना तो सर्कलू म्हण कळना आनी कांय म्हण कळना. तेजेर मातशी चड करून लक्ष दिवपाची गरज आहा. थँक्यू.